एसआयआर हो इलेक्टोरल रिलेटेड एक्सरसायज, म्हणजे वोटींग रिलेटेड एक्सरसायज, हो 4 नोव्हेंबराक स्टार्ट जाल्लो. तेन्नाच्यान आमी उलयत येयल्ले आसा आनीक जाता तितले लोकांक अवेर करपाचो आमी प्रयत्नूय केल्लो आसा. आतां एसआयआराचो एक्सरसायज सोंपता सोंपता आतां जें व्हेरिफिकेशन चल्लां, थंय पळयलें जाल्यार केद्यो व्हडल्यो लायनी लोकांच्यो आनी कितले लोक त्रास काडटा तें पळोवपाक मेळटा. क्लियर कट इन्स्ट्रक्शन्स इलेक्शन कमिशनान केन्नाच दिवंक ना. सगळीं एडॉक इन्स्ट्रक्शन्स. मदीं मदीं आतां कितें ना कितें करून आतां लॉजिकल डिस्क्रपन्सीज म्हणटा त्यो हाडल्या. कोण बर्थ सर्टिफिकेट मागता, कोण पासपोर्ट मागता, कोण कितें मागता. 13 डॉक्युमेंटां भितर एक ऑप्शन दवरिल्लें की खंयचो तरी एक डॉक्युमेंट दाखोवचो म्हणून. कोणूच आयकना. थोडे आयकता, पूण बरेचशे लोक आयकना आनी म्हणून अशे लोक वाजेल्या की थोडे म्हणटा, पाड पडूं, आमी वोटींग रायट गेल्यार सुद्दां चलता, आमी थंय वचपाचें ना. एक टायम आशिल्लो की वोटरांक ओडून हाडटाले, एनरोल करताले, because this is the democratic right. हे लोकांक कॉन्स्टिट्युशनान दिल्लें आसा. पूण आतां परिस्थिती वेगळी जाल्या. आतां जाता तितले लोकांक काडून उडोवपाचो प्रयत्न चालू आसा. आनी आमी दुसरेंय आयकताले की बीएलओ जे आसा, चड करून तांकां इतलो स्ट्रेस जाता की कांय राज्यांनी ताणें सुयसायड केल्ल्यो आसा, कांय राज्यांनी जॉबच सोडून गेल्ले आसा लोक. गोंयांत तशें आयकूंक मेळोंक नासलें अंटील येस्टरडे. काल एक्स अकाउंटाचेर म्हज्या हांवें एक बातमी घातलेली की एक भुरगो आगोंदा भितर मेला म्हणून, कित्याक पुलिसांच्या रिपोर्टान तो एक मोलू वेळीप म्हणून मेला म्हणून आयला. आतां कोण मोलू वेळीप? मोलू वेळीप जावन आसा एक BLO, part number 6 in Canacona Assembly constituency. ह्या कॉन्स्टिट्युएन्सी भितर मोलू वेळीपाक आपलो जीव दिवचो पडलो, unable to cope up with the stress of the job, अशें सुत्रां थंयची सांगता. आनी पुलिसां कडल्यान इन्फॉर्मेशन कांय येना, ना म्हणून इलेक्शन कमिशनाच्या ऑफिशियल मशिनरी कडल्यान इन्फॉर्मेशन कांय येना, ना म्हणून डायरेक्टरेट ऑफ ट्रायबल वेलफेअर जंय तो काम करी तांचे कडल्यान कांय येना. हो सप्रेशन करपाचो एक प्रयत्न जाल्लो आसा. एसआयआराक लागून बीएलओ आज इतले त्रास सोंसता आनी ही पयलीच केस हांगा आमकां पळोवपाक मेळ्ळी. ट्रान्सपरन्सी म्हणटा ती actually is the hallmark of good governance म्हणटा, पूण हांगा ट्रान्सपरन्सी कांयच आमकां दिसना. येता ते दीस खूबच मारेकार आसूंक शकता. वोटींग रायट गेलो जाल्यार सगळेंच गेलें अशें म्हणपाक हरकत ना. तरी तुमकां कोणाक डिफिकल्टी आसा जाल्यार तुमी जाहीरपणान सांगचें. खंय तरी कोर्टान तरी वचून कितें तरी आमी एक दाद मागपाचो प्रयत्न करतले.